लेख पयलो देवाची मांडावळ. नमस्कार. कितें तुम्ही आयकला देवाविषयी? ज्या देवान सगळ्या संवसाराची रचना केली. ताणें आकाश, पृथ्वी आनी दर्या आनी तातूंत रावता त्या हर एक जीव जंतूक रचयले एक उतरा उद्देशी. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. ताणें म्हळें आकाश आनी पृथ्वी जावची आनी तशें जालें. देव ह्या संवसाराचो रचणार जावन आसा. ताणें ह्या संवसारान जे दिश्टी पडटा ते हर एक वस्तूक रचली आनी हर एक वस्तू ताची जावन आसा, कित्याक ताणें ताका रचला. ताणें दोंगर आनी झाडां रचलीं, जनावरां, सुकणीं, उदक आनी नुस्तें. ताणें आकाशाक आनी ढगाक रचले. सूर्य आनी चंद्र ताणें रचलो. सगळे ताज्या उद्देशी जाले. देव जो सगळ्या सृश्टीचो रचणार जावन आसा तो बरो जावन आसा. तो केन्नाच वायट काम करिना. तातूंत कितेंच वायट ना. तो वायटाचेर घृणा करता. कोणेंच देवाक रचलो ना. त्या देवाचो सुरवात ना. तो सदांकाल त्या जाग्यार आसा. ताची कोण आवय आनी बापूय ना. देवाचो जल्म जालो ना आनी तो केन्नाच मरचो ना. देव केन्ना थकना आनी तो केन्ना निजाना. तो केन्नाच जाणटो जावचो ना. देव जो रचणार जावन आसा तो केन्नाच बदलचो ना. तो सदांकाल बरो आसतलो आनी तो सदांकाल नियंत्रणाच्या अधिकारा खाल आसतलो. केन्ना केन्ना कांय मनीस फातर वो लाकूड घेवन एक मुर्ती तयार करता. ती एक मनशाच्या रुपान, जनावराच्या रुपान वो सुकण्याच्या रुपान. मागीर ताका देवाच्या रुपान ते ताका मानूंक लागता आनी ते लोक त्या मुर्ती मुखार साश्टांगी पडटात आनी मागीर बलिदान समर्पण करता. कितें एक लाकडाचो कुडको आनी एक फातर आयकूंक शकता? ताका उलोवंक जाता? ताका चलोवंक जाता? जेन्ना तुमी संकटान आसतले तेन्ना ताका तुमच्या लागीं येवंक जाता? ना, ही कामां ताच्यान करूंक जायना. दुश्ट आत्मो जायत्या वेळार मनशाक हे भाशेन करूंक मजबूर करतात की एक फातराचो कुडको आनी एक लाकडाचो कुडको हो देव. हे रितीन ते मनशाक फसयतात. आयकात, जो सृश्टीचो जो रचणार जो जावन आसा तो जिवीत आसा. ताका पळोवंक जाता, ताका आयकूंक जाता, ताका उलोवंक जाता. ताका ज्या जाग्यार वचूंक जाय ताका वचोंक जाता. ताका कोणाच्या आदाराची गरज ना. हो रचणार देव महान जावन आसा. ताणें सगळें रचयलां. ताणें आमकां म्हणलें हांव देव जावन आसा, म्हज्या भायर आनीक देव नात. देव जो सृश्टीचो रचणार तो महान जावन आसा. तो खंयच्याय जाग्यार आसूंक शकता. तो सामर्थी आनी शक्तिवान जावन आसा. हो सगळो संवसार ताणें रचलो. ताणें सुरी केलो आनी ताणें सगळें केलें. तो उर्जावंत जावन आसा. ताणें उदक केलें. तें खोलायेन आनी थंडायेन जावन आसा. जरी ताणें सांगलें तर तांकां करचें पडटलें. ताणें वादळ आनी तुफान रचले आनी ते ताका आडोवंक जाता. देव ज्वालामुखी आनी भुकंप हाच्याहून शक्तिवान जावन आसा. कित्याक ताणेंच तांकां रचला. तो सगळ्या नखेत्रांकां वळखता कित्याक ताणें ती केली. देव ह्या संवसाराच्या सगळ्या मंत्र्याहून व्हड जावन आसा आनी तो म्हणटा हे सगळें धाकलें जावन आसा. आनी तो म्हणटा एक वाऱ्याच्या धुळी भाशेन जावन आसा. कितलो अद्भुत आमचो देव जावन आसा. तो ह्या सगळ्या संवसाराचो प्रधानमंत्री जावन आसा. कित्याक ताणेंच हो सगळो संवसार रचलेलो आसा आनी ताच्या आधीन हें जावन आसा. देवाक सगळें पळोवंक जाता. ताका काळखान चलोवंक जाता. तो सगळ्या जनावरांका तांच्या खोलयेन तांकां पळोवंक जाता. उंदराक तांच्या घरांनी ताका पळोवंक जाता. नुस्त्याक ताका उदकान पळोवंक जाता. पर्वताच्या टेंगशेर ताका पळोवंक जाता आनी सगळी गुफा ताच्यान पळोवंक जाता जी जमनीचेर जावन आसा. देवाक सगळें आयकूंक जाता. सापाचो आवाज ताका आयकूंक जाता. चिटी घर करता तेन्ना ताच्यान पळोवंक जाता.
ताका मनशाचे सगळे येवजणे समजून घेवंक आनी आयकूंक जाता, कोणाकूच देवा कडल्यान लिपोवंक जायना. कित्याक तो जाणा जावन आसा तुमी खंय वतात ते. देव सगळे वळखता. तो ह्या सगळ्या संवसाराच्या बुद्धिवान लोकांहून सर्वश्रेश्ठ जावन आसा. ताका कसलेंच वजन, दुश्ट ओत्मो वो देवसार, धोको आनी फटोवंक शकना. देव केन्नाच चुकना. तो सगळें जाणा जावन आसा. तो तुमच्या विशयी सगळें जाणा जावन आसा. तो जाणा जावन आसा तुमी केन्ना उदास आसात आनी केन्ना तुमी भियेतात. तो तुमचे सगळे मनांतले विचार वळखता. देव मोग करपी देव जावन आसा. तो सगळ्या मनशां कडेन, तरणाट्यां कडेन, भुरग्यां कडेन आनी धाकल्या भुरग्यांचेरूय तो मोग करता. तो सगळ्या लोकां कडेन हें सोदता की तांणी ताका वळखुचो, की तो एक मोगाचो देव जावन आसा आनी हें की तो सगळे वाटेन बरो जावन आसा. तो आमच्या कडल्यान हें सोदता की आमी जाणा जावची की तो वायट आनी पातक हांचेर घृणा करता. तो आमच्या कडल्यान हें सोदता की आमी ताचो मोग करचो आनी आमी आमचे वायटवे मार्ग सोडचे आनी ताच्या रस्त्यार चलची. आनी तो हें सोदता की आमी मुर्ती मुखार साश्टांगी पडची न्हय आनी जे फटकिरे देव देवी जावन आसा तांच्या कडल्यान पयस सरची आनी आमी फक्त खऱ्या देवाक भोगची. तो एक खरो देव जावन आसा. ताणें ह्या सगळ्या संवसाराची रचना केली. ताणें सगळें केलें. देवान ह्या सृश्टीची रचना केल्या उपरांत ताणें ह्या संवसाराचो पयलो मनीस दादलो आनी बायल केली. ती बरी जावन आसली आनी देव तांचेर मोग करतालो. देवान तांच्या पासत एक बरी बाग रचून हाडली. तातूंत तो रावचो आनी झाडां लावची आनी ती फळां खावन तो जिवीत रावचो. ज्या मनशाची ताणें रचना केली त्या दादल्याचें नांव जावन आसलेलें आदाम आनी बायलेचें नांव जावन आसलेलें हवा. देव तांच्या लागीं मोग करतालो आनी ती देवा लागीं मोग करताली. ताणें लोकांक शिकयली कशे रितीन बागेन रावंक जाय आनी कितें करूंक जाय. त्या जाग्यार ती बरी खुशालकाय नासली, कित्याक तांणी सदांच देवान सांगलेलें केल्लें. तुमी ह्या देवा विशयी आनी वळखूंक सोदता जो तुमच्या लागीं मोग करता. तुमी ताची जावंक सोदता तर आयकात. आनी हांव तुमकां आनिकूय सांगता, हांव तुमकां हेय सांगतलो हे सगळे गोश्टी म्हाका कशें कळ्ळे देवा विशयी. लेख 2. संवसाराची रचना आनी पातकान पडप. जायते पयलीं दोंगराचेर झाडां जायनासलीं, जनावरां जिवी नासलीं, दर्यान उदक व्हांवना आसलेलें. देवान हे सगळे वस्तू केले ताणें ताच्या उतरा वरवीं. ताणें हे सगळे वस्तू करूंक म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. आनी मागीर ताणें म्हळें दर्या आनी रान जावचें आनी आज्ञा घायली की सुकी जमीन जावची. आनी अकस्मात हे सगळें घडून आयलें. मागीर ताणें म्हळें गवत, झाडां आनी कलमां आनी ती जाली. फळांची झाडां, हिरवी भाजी आनी जे मनीस रोयता ते सगळें जालें. हे रितीन ताणें सुकणें, नुस्तें आनी जनावरां आनी जे कितें जिवीत आसा तांची सगळी रचना एका उतरा उदेशी रचली, म्हळ्यार देवाच्या एका भासवणे वरवीं. देवान मनशाकूय रचली. सगळ्यान पयलीं ताणें एक मनशाक रचलो. ताचें नांव ताणें म्हळें आदाम. मागीर ताणें आदामाक बरी न्हीज दिली. जेन्ना आदाम न्हिजलोलो तेन्ना ताणें आदामाचें एक हाड काडलें आनी ताच्या उदेशी ताणें बायल एक रचली. देवान आदामाक एक बायल दिली, एक मदतगार ह्या रुपान. आदामान बायलेक हवा हें नांव दिलें. मागीर देवान आदामाक एक बऱ्या जाग्यार रावंक सांगलें, ज्या जाग्यार हर एक प्रकारचें झाड आनी त्या झाडाक फळां लागतालीं. देवान आदामाक म्हळें तूं ह्या बागेंच्यान सगळ्या फळांका खावंक जाता, पूण एक फळ सोडून जें ह्या बागेच्या मध्यस्थ जावन आसा
ताका तूं खायनाका. पूण एक दीस देंवचार त्या बागेन आयलो. देंवचार जो देवाचो दुस्मान जावन आसा आनी देवाच्या मनशाचोय तो एक सापाच्या रुपान आयलो. ताणें हवाक म्हणलें, हें फळ बरें आसा, तें देवान तुमकां खायनाका म्हणलां. हवेन ते सैतानाचें उतर आयकलें आनी हें समजून घेयलें की हें सारकें आसा. ताणें हो निर्णय घेतलो की तें आमी फळ खातले. आनी ताणें तें फळ खायलें आनी आदामाकूय खावंक दिलें. आनी मागीर तांणी देवाचो ताळो आयकलो. ताजे उपरांत ती भिरांतीन लिपली. देवान आदामाक आपयलो, आदाम, तूं खंय आसा? आदामान जबाब दिलो, हांव लिपलो कित्याक हांव भिरांतीन भरलो. देवान म्हणलें, तें फळ तुवें खायलें कितें, जें हांवें तुका खावं नाका म्हूण सांगलेलें? आदामान म्हणलें, जी बायल तुवें म्हाका दिल्ली त्या बायलेन म्हाका दिलें आनी हांवें तें खायलें. देवान हवाक म्हणलें, तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी ना. हाच्या पासत तूं भुरगो जल्मा हाडटा तेन्ना जायती पिडा तुजेर येतली आनी तूं घोवाच्या आदीन सदांकाल रावतली. देवान आदामाक म्हणलें, कित्याक तुवें म्हजी आज्ञा मानली ना, ताच्या पासत ह्या जमनीच्यान पीक जावचें ना. तांकां कांटे आनी जिलकुट्याची झाडां जातलीं. तुमकां जायती मेहनत करची पडटली आनी जायतो घाम गायल्या उपरांत तुमी तुमची कमाई घेतले आनी मागीर तुमी मरतले आनी तुमी तेच मातयेन वचोन मेळटले, जिच्या उद्देशी हांवें तुमकां रचलेली. आयच्यान तुमी म्हजे मुख्य इश्ट जावचे ना आनी हो जावन आसतलो तुमचो दंड. देवान आदामाक आनी हवाक त्या जागे वयल्यान भायर उडयली ज्या जाग्यार ती रावताली. ताणें तांकां आज्ञा दिली की आतांच्यान तुमी त्या जाग्यार रावची ना. तांकां तांच्या पासत एक नवो जागो सोदचो पडलो आनी तांकां आपलें जेवण पुंजोवचें पडलें. जें जेवण तांकां खावंक जाय. जिवीत तांकां भोव कठीण जालें. म्हज्या भुरग्यांनो, आमी बी आदाम आनी हवा हे भाशेन जावन आसा. आमी बी देवाची आज्ञा पाळन करिनात आनी आमी अशे जायते गोश्टी करतात जिच्या उद्देशी देव आमचेर रागार जाता आनी आमी बी देवाचो दंड घेवंक योग्य जातात. जो दंड आदामाक आनी हवेक मेळ्ळो तो आमकां बी जावन आसा. पूण देव आमचेर मोग करता आनी ताच्या लागीं एक येवजण जावन आसा जाच्या वरवीं तो आमकां वाचोवंक सोदतालो. ताणें आपल्या एकल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारांत धाडलो, जो ह्या संवसारांत एक सामान्य मनीस जावन रावलो, कित्याक तो आमच्या पासत एक वाट तयार करूंक आनी हे उद्देशी आमी परती देवा कडेन वचूंक. जेजून आमचो दंड आपल्याचेर घेतलो, पूण आमी आज्ञा पाळ्ळी ना म्हणून ताका मारलो आनी तो परत पुनर्जीवीत जालो. ताणें तो दंड आपल्याचेर घेतलो आनी त्या दंडा पासत आमी योग्य जावन आसले, कित्याक आमी तो दंड घेवचो न्हय. जरी तर आमी जेजूचेर विश्वास करता जाल्यार देव आमकां ग्रहण करतलो आनी मागीर आमकां देवा लागीं उलोवंक जाता आनी ताका आर्गां दिवंक जाता, कित्याक ताणें जेजूक आमच्या पासत वाचोवंक धाडलो. आतां हांव तुमकां देवाच्या न्याया विशयी आनी आमकां वाचोवंक ताची येवजण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. ही एक गांवा विशयी संभाशण जावन आसा. लेख 3 न्याय. नमस्कार. तुमी आयकलो हो सगळो गडबड घोटाळो? हय, हांवूय हें आयकतां जायत्या दिसांनी. म्हाका आनिकूय सांगात ह्या सगळ्या गोश्टी विशीं. आमच्या गांवचो मंत्री आनी सगळे आमचे गांवचे बुजुर्ग लोक बरेच नितिवंत आनी निश्पाप न्याय सांगतात. हें सत आसा? ताका दंड कितें फावो जालो? ताका जो दंड मेळ्ळो तो भोव कठीण जावन आसा आनी तो मनीस ती सजा काटूंक तयार ना. पूण कितें बी जावं, जो निर्णय घेतलेलो आसा तो सोच जावन आसा. खूब वायट जालें. म्हाका अशें दिसता जायत्या वर्सांनी आपल्या दंडान बांदून आसतलो संपूर्ण ताच्या जिवितान, अशें म्हाका दिसता. तो मनीसूय
उदास दिश्टी पडटालो, कित्याक ताणें आपलो गुन्हो मानून गेलेलो आनी ताका हें बी खबर आसलेलें जो न्याय जाल्लो तो सारको जाल्लो, पूण तो दंड भरूंक ताका फावो नासलें. तेन्ना अकस्मात एक बुजुर्ग उबो रावलो आनी ताणें मंत्र्याक हे भाशेन म्हणलें की म्हजें काळीज एकदम कठीण जाल्लें आसा. म्हज्या इश्टाचें वायट काम आयकून जें ताणें केलें, आनी ताणें मंत्र्याक हें बी म्हणलें जो न्याय केला तो सारको केला आनी जें वायट जालां ताचो दंडूय भरूंक बरें जावन आसा. तो कोणूय जावं, गरीब वो श्रीमंत. मागीर त्या मनशान म्हणलें, हो दोश लायिल्लो मनीस म्हजो इश्ट जावन आसा आनी हांव ताचेर मोग करतां आनी हांव ताचो दंड भरूंक सोदतां जो न्याय करून जाल्लो आसा, कित्याक हो मनीस हो दंड भरूंक फावना, पूण हांव भरूंक शकता. कितें हें सोच जावन आसा? हय, सारकें हें सोच जावन आसा. आनी आयकोन तो दोशी मनीस आश्चर्यचकीत जालो. कितें म्हजो इश्ट इतलो बरो जावन आसा? पूण निमणें ताणें मानून घेतलें त्या मंत्र्यानूय जो मुकदमा आसलेलो त्या जाग्यार बंद उडयलो. म्हज्या इश्टानो, तुमी जाणा जावन आसा, ही जी काणी जावन आसा ती हर एक मनशाची जावन आसा. देवाचें उतर आमकां शिकयता आमच्या मदल्या हर एकाक एक दिसा देवा मुखार उबें रावंक जाय, जो एक महान न्यायी जावन आसा. आनी तो आमची काळजां पळयता, तो आमची सगळीं पातकां जाणा जावन आसा. तो जाणा जावन आसा आमी पातकी आनी दोशी जावन आसा आनी ताचो दंड अनंतकालचो दंड जावन आसा. जाल्यार आमी हाच्या पासत कितें करूंक जाता? आमी कशें देवाच्या दंडांच्यान वाचोंक जाता? आमकां केन्ना बी देवाचो दंड भरूंक जावचो ना. देव ही गोश्ट जाणा जावन आसा आनी हाच्या पासत ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमच्या पासत धाडलो, कित्याक तो आमच्या जाग्यार आमचो दंड आपल्या खांद्यार घेवंक. कितें तुमी जाणा जावन आसा जें हांवें तुमकां सांगलेलें की आमचो जो दंड जावन आसा तो मृत्यू जावन आसा. आमचो दंड आपल्याचेर घेवंक देवाच्या पुतान काल्वरीच्या क्रुसाचेर बलिदान समर्पण केलें, कित्याक आमकां आमच्या पातकातावन बोगसणें मेळोंक. आनी आतां कोणूय दोशी आनी पातकी ना ह्या सिद्धांतान आमी समजून घेवंक तयार रावंक जाय आनी देवाच्या पुस्तका वरवीं आमचें पातक आमी मानून घेवंक तयार जावंक जाय. जाल्यार ताका आमच्या दंडांच्यान आमकां वाटोवंक जाता. आनी जो भयानक जो दंड जावन आसा तातूंच्यान सुद्दां जो पातका उद्देशी आमचेर आयला. देवाचें पुस्तक आमकां हे भाशेन सांगता, हर एक मनशाक एक ना एक दीस मरोंक जाय आनी ताचो मृत्यू जाल्या उपरांत एक न्यायाचो दीस जावन येतलो आनी ताज्या उपरांत आनीक एक दुसरें मरण येतलें आनी तें भोव कठीण आनी भयानक जावन आसा. पूण म्हज्या इश्टानो, देवान आमच्या पासत एक वाट तयार करून दवरला. जरी तर आमी जेजूचेर विश्वास करता जाल्यार आनी ताच्या मरणाचेर, जाल्यार आमी वाचूंक शकता. देवाचें पुस्तक सांगता, देवाचें जें व्हड तारण जें ताणें आमकां दिलां ताच्या पासत आमी कांयच करिना जाल्यार कशें आमकां वांटोवंक जाता? खंयसरूच आमकां आनीक वांटोवंक चान्स ना. कितें तुमी जेजूचेर विश्वास दवरतात? तुमचो रक्षक म्हूण मानून घेवंक तुमी तयार आसात? कित्याक तुमी तयार आसा देवाचो जो न्याय जावन आसा तातूंच्यान वांटोवंक? येयात, हांव तुमकां आनिकूय सांगूंक सोदतां देवाचो पूत जेजू विशयी. लेख 4. जेजूचो जल्म. देवाचें पुस्तक जें पवित्र पुस्तक जावन आसा तें आमकां हे भाशेन सांगता की जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान येवच्या पयलीं तो देवाच्या सांगाता स्वर्गान आसलो. देवान जेन्ना ही पृथ्वी रचयली तेन्ना जेजून आदार दिल्लो हें सगळें करूंक. आनी थोड्या काळा उपरांत तो ह्या संवसारान एक मनशाच्या रुपान आयलो. आनी आतां हांव तुमकां सांगता हें कशें जालें. एक मारिया नांवाचें आंकवार चेडूं जावन आसलें. तिणें काजार करूंक नासलें आनी खंयच्याय मनशा सांगाता न्हिजूंक नासलें. ती लग्नाची तयारी करताली एक मनशा लागीं आनी ताचें नांव जोजफ जावन आसलें. पूण ती काजार जावचे पयलीं देवान
आपल्या देवदूताक मारये कडेन धाडलो एक बरो संदेश घेवन. जेन्ना देवदूत मारये लागीं आयलो तेन्ना मारी भिरांतीन भरली. ताणें मारयेक म्हळें, भियो नाका, देव तुजेर खुशाल बरीत जाला. देव तुका एक पूत दिवचो आसा. जरी तर तुजो कोण घोव ना, पूण देव आपल्या ओतम्या वरवीं तुजे भितर एका पुताक जल्माक हाडटलो. तूं ताचें नांव जेजू दवर. तो ह्या संवसाराच्या लोकांका वाचोवंक तयार जातलो. आनी हेच देवदूतान मारयेक सांगलें. आनी मारयेन म्हळें, हें कशें जावंक शकता? हांव केन्नाच खंयच्या मनशा लागीं न्हिजली ना. देवदूतान ताका म्हळें, हो खंयच्या मनशाचो पूत न्हय, पूण हाच्या पासत तुमी ताका देवाचो पूत म्हणटले. मागीर देवदूत त्या जागे वयल्यान गेलो. मारयेन त्या देवदूता वरवीं आयकल्लेल्या गोश्टीचेर विश्वास केलो आनी ताच्या उपरांत ती दुसऱ्या एका गांवांत गेली आनी त्या जाग्यार ती 3 म्हयने थंय रावली. आपल्या एका सोयऱ्याच्या घरा जेन्ना ती परती आयली की मारिया गरोदर जावन आसा आनी तो ह्या विचारान पडलो की हांव मारयेक सोडून दितलो. पूण मागीर तोच देवदूत जोसेफा लागीं आयलो आनी देवदूतान ताका हे भाशेन म्हळें, तूं मारये लागीं काजार जावंक भियो नाका. ती गर्भेस जावन आसा पवित्र ओतम्याचे वरवीं. जेन्ना भुरग्याचो जल्म जातलो तूं ताचें नांव जेजू दवर. तो ह्या संवसाराच्या लोकांका तांच्या पातकांतावन वाचयतलो. आनी मागीर जोसेफ तिच्या लागीं काजार जालो आनी तितले लेगून तो न्हिजलो ना जितले लेगून जेजूचो जल्म जावंक नासलो. जेजू वाडलो आनी जेन्ना तो 30 वर्सांचो जालो ताणें आपल्या आवय बापायचें घर सोडलें आनी तो एक शार सोडून दुसऱ्या शारान वचून देवाचें शुभवर्तमान सांगूंक लागलो. ताणें जायत्या दुयेंसान पडलेल्या लोकांका बरी केली. जे लंगडे आसलेले तांकां चलोवंक आदार फावो केलो आनी कुड्ड्याक नजर फावो केली आनी जे बेरे जावन आसलेले तांकां आयकूंक शक्ती दिली. ताणें तांचे भितरलो दुश्ट ओतम्याचो ओतमो भायर उडयलो. तो हें सगळें करूंक सोदतालो कित्याक तो एक देवाचो पूत जावन आसलो. जेन्ना ताणें लोकांका हे भाशेन मदत केली ते लोक देवाचो जो सामर्थ जावन आसलो तो पळोवंक शकताले. तांचे भितरल्या थोड्या लोकांनी विश्वास दवरलो की जेजू होच देवाचो पूत जावन आसा. जेजून तांचे पातक पळयले आनी तरी सुद्दां ताणें तांचेर मोग केलो कित्याक हेच मोगा वरवीं तो ह्या संवसाराच्या लोकां पासत आपलो जीव दिवंक तयार जालो. मरणा उद्देशी ताणें आमच्या पातकाचो दंड भरून दिलो. तो लोकां कडेन हें सोदता की ती जाणा जावची की फक्त जेजू क्रिस्त तांकां वाटूंक शकता. जेजूचेर विश्वास दवरात. ताच्या लागीं सामर्थ आसा की तो तुमकां देंवचारा कडल्यान आनी दुश्ट ओतम्याच्या जाळ्यांच्यान भायर काडूंक. तो तुमच्या पासत हें सगळें करतलो जरी तर तुमी ताचे लागीं मागता जाल्यार. ताच्या लागीं तुमी आतां उलोवयात, तो तुमची उतरां आनी मागणें आयकतलो. लेख 5. जेजू तुमचो ओतमो बरो करता. बायबल आमकां सांगता की जेजू देवाचो पूत कित्याक पातकान बांदून आसलेल्या लोकांका सुटका दिवंक आनी ताच्या पासत तो क्रिस्त ह्या नांवान वळखिलो जाता. ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा वो तो जावन आसा जाका देवान आमकां वाचोवंक धाडलो. ह्या पृथ्वीचेर ताणें जायतीं बरीं कामां आनी चमत्कार केले. जेन्ना लोक बरे नासले ताणें तांकां बरी केली. ताणें तांकां स्वर्गा विशीं आनी देवाच्या राज्या विशीं शिकवण दिली. एक दीस एक कुड्डो मनीस रस्त्याचे कडेन बसोन भीक मागतालो कित्याक तो जाणा जावन आसलो की तो आपल्या कुड्डेपणांच्यान केन्नाच भायर सरूंक शकना. फक्त देवूच ताका बरो करूंक शकता. तेन्ना अकस्मात एक व्हडलो गर्देचो आवाज आयलो जो त्याच्या वाटेन येतालो. त्या गर्देंच्यान व्हडल्यान व्हडल्यान आवाज येतालो आनी तो आवाज हो जावन आसलेलो जेजू येता. ह्या निळ्या मनशान जेजू क्रिस्ता विशीं आनी चमत्कार आयकून आसलो आनी तो विश्वास करतालो की जेजू देवाचो पूत जावन आसा कित्याक फक्त देवूच असलीं कामां करूंक शकता. जेन्ना ती गर्दी ताच्या फुड्यान आयली तेन्ना त्या कुड्ड्या मनशान व्हडल्यान व्हडल्यान आरडून म्हळें, जेजू जेजू
म्हजी काकूळट कर. आनी मागीर जेजून आपलो हात ताचेर उबारलो आनी ताका बरो केलो. तेन्ना ताका सगळें दिसूंक लागलें. तेन्ना तो जेजूर आनीक मोग करूंक लागलो आनी ताचें अनुसरण करूंक लागलो. कांय वेळा उपरांत कोडान भरलेले लोक हे भाशेन म्हणटाले, अशुद्ध अशुद्ध, पयस वसात. कोडाचें दुयेंस हे कातीचेर आसलेल्या गाव्याचें दुयेंस जावन आसा. आनी ज्या लोकांका हो रोग जाता ती केन्नाच बरी जावंक शकना. तांची कूड आख्ख्या गांवांनी भरता. जेन्ना जेजू क्रिस्तान हे भाशेन कोडान भरलेल्या लोकांका पळयली तेन्ना ताका दया आयली आनी ताणें त्या कोडान भरलेल्या लोकांका बरी केली. ते इतले खुशालभरीत जाले जेन्ना तांकां सोडून मेळ्ळी आनी ते धांवन आपल्या घरा गेले. पूण ते जेजूक आर्गां दिवंक विसरले. फक्त तांच्या भितरलो एकलो ताका उगडास रावलो की ताणें जेजूक आर्गां दिवंक जाय. आनी हाच्या पासत तो परतो आयलो जेजूक धन्यवाद दिवंक. आनी जेन्ना ताणें जेजूक धन्यवाद केलो तेन्ना जेजून ताच्या काळजांतले पातकाचें दुयेंस बी बरें केलें. 33 वर्सां जेजू ह्या पृथ्वीचेर रावलो. पूण सादुकी आनी फरिसी लोक ताचेर घृणा करताले. पूण तो तांचेरूय चड मोग करतालो. तांणी ताका धरलो, काल्वरीच्या क्रुसाचेर घातलो आनी जितो मारलो. तो त्या जाग्यार रगत वारोन मेलो. तो देवाचो पूत जावन आसलो. पूण तो ही इच्छा दवरतालो, दूख, त्रास आनी मृत्यू सोंसून घेवंक, कित्याक आमी वाटोवंक आनी आमचो स्वर्गान प्रवेश जावंक. 2 दीस जाल्या उपरांत तो तिसरे दिसा परतो जिवीत जाता आनी 40 दिसां उपरांत तो आपल्या बापाय कडेन परतो वयता. आनी आतां तो त्या जाग्यार आसा आनी आमकां पळयता. ताका हें नाका की आमी आमच्या पातका पासून मरप आनी दंड ह्या जाग्यार आमी वयचे. तो म्हणटा, म्हाका आपयात आनी हांव तुमकां तुमच्या पातका कडल्यान भोगसणें दितलो आनी तुमकां एक नवो मनीस करतलो. आमकां कशे रितीन जेजूक आपोवंक जाता? आमकां हे भाशेन उतरां उलोवंक जातात, मोगाळ बापा, हांव एक पातकी, पूण हांव म्हज्या पातका पासत तुज्या लागीं भोगसणें मागता आनी आतां हांव केन्नाच पातक करचो ना. जेजू क्रिस्त, हांव आर्गायता कित्याक तूं म्हजे पासत त्या क्रुसाचेर मेलो. कृपा करून म्हजी पातकां काडून उडय आनी म्हाका एक बरें जिवीत दी. म्हाका आदार दी तुजे वाटेर चलोंक आनी जगोंक. हांव हे मागणें आनी प्रार्थना जेजूच्या नांवान मागता. आमेन. कितें तुमी हे मागणें खऱ्या काळजान केलें? जरी तर हय जाल्यार देवान तुमचें मागणें आयकलां. पातक एक रोगा भाशेन जावन आसा. ते भितरल्यान आनी भितर आमकां खायत आसता. जरी तर आमी जेजूक आमच्या काळजान भितर घेता जाल्यार तो आमच्या काळजान येवन जाल्यार तो आमचे सगळे बिमारी आनी दुयेंसां बरी करतलो आनी आमकां एक बरें काळीज दितलो जाच्या वरवीं आमी शक्तिशाली जातले. जेजू लागीं मागात, आर्गा दोनिया म्हाका वाटयल्या पासत, आर्गा आमकां घटाय दिल्या पासत आनी ताच्या उपरांत जेजू क्रिस्ताची व्हडली विस्मिता दुसऱ्यांक सांगूंक विसरूं नाकात. लेख 6 गेतसमनी. आतां आमी जेजूची आनीक एक गोश्ट पळोवया. एक दीस जेजू आनी ताचे शिश्य एक धाकलेच्या व्हड्यार चडटात आनी गेतसमनी ह्या गांवाच्या वाटेन वतात. आनी जेन्ना जेजू त्या व्हड्या वयल्यान देंवता, एक दुश्ट आत्म्यान भरलेलो व्यक्ती जेजूक पळयता. हो मनीस खंयच्याच घरान रावना आसलो, पूण ज्या जाग्यार रावतालो, ज्या जाग्यार मेल्ल्या मनशाक पुरतात, हाचो अर्थ जावन आसा कब्रस्तान. तो मनीस तो आपल्या आंगार कापडां घालनासलो आनी तो सदांच जंगलान भोंवतालो. ताच्या गांवचे लोक ताका भियेताले आनी ताचे लागीं वचनासलेले. तेन्ना त्या लोकांनी ताका साखळेंनी बांदूंक येवजण केली आनी जेन्ना ते ताका साखळ्यांनी बांदताले तेन्ना तो साखळी तोडून वतालो. खंयच्याच मनशाक ताका बांदून दवरूंक जायनासलेले. दीस आनी रात तो एक भिरांतीचे आवाज भायर काडटालो. तो आपल्या कुडीक कातिरतालो आनी घावे करतालो आनी फातरांनी तो चोखणां करतालो. तो मनीस देंवचाराच्या पदवेन बांदलेलो आसलो. जेजू क्रिस्त त्या मनशाक आदार दिवंक आयलेलो. जेन्ना त्या मनशान जेजूक आपणा लागीं येता तो पळयलो तेन्ना तो धांवन
जेजू लागीं वता आनी घुटण्याचेर येता जेन्ना जेजू ताच्या भितरल्यान दुश्ट आत्मो काडचो आसलो तेन्ना त्या मनशाचेर असलेले दुश्ट आत्मे व्हडल्या आवाजान म्हणटात, तूं आमचे बरोबर कितें करचो आसा? आमी जावन आसा तूं देवाचो पूत जेजू जावन आसा आनी तूं देवाचो सुपूत दिवन सांग की तूं आमकां ताळणी आसा त्या जाग्यार धाडचो ना. जेजून तांकां म्हणलें, तुमचें नांव कितें? त्या दुश्ट आत्म्यांनी उत्तर दिलें, आमचें नांव सेना, हाचो अर्थ चड जाण. आनी मागीर जेजून त्या दुश्ट आत्म्यांक आदेश दिलो की ते त्या मनशांच्यान भायर वयचे. तेन्ना ते एका डुकराच्या हिंडान वचोन बसतात. तेन्ना सगळीं डुकरां दोंगरा वयल्यान खाला धांवंक लागतात आनी डुकरांनी वचोन ती त्या तळ्यान मरून पडटात. ताज्या उपरांत तो मनीस जेजू लागीं बसोन उलोवंक लागता. ताणें कापडां घायलीं आनी तो सरळ रितीन विचार करूंक लागता. आनी मागीर जेजू ओड्याच्या वाटेन वळटा. तो मनीस जेजू लागीं मागता की म्हाका बी तुज्या लागीं व्हर, कित्याक म्हाका बी तुज्या लागीं रावंक मेळोंक. पूण जेजू ताका आपल्या लागीं येवंक अनुमती दिना. जेजून ताका म्हणलें, तूं आपल्या लोकां लागीं वच आनी हें सांग की देवान तुज्या पासत कितें केलां आनी तांकां हें दाखय कशे भशेन तांणी तुजेर दया दाखयली. ताज्या उपरांत तो मनीस आपल्या घरा वता. त्या जाग्यार सगळे 10 गांव जावन आसलेले आनी तो मनीस सगळ्या गांवांनी वचून लोकांक सांगता की जेजून ताच्या पासत कितें केलें. तेन्ना लोक ताची उतरां समजुकीन आयकतात आनी देवाची व्हडली विस्मिताय आयकून आश्चर्यचकीत जातात. आमच्या ह्या राष्ट्रानूय जायते दुश्ट आत्मे आसात. देवचार एका विकारी सापा भशेन जावन आसा. तो तयार जावन आसा आमचेर केन्ना हल्लो करतलो आनी आमकां नुकसान फावो करतलो. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान आयलो कित्याक तो देवचाराची हर एक येवजण नश्ट करूंक. जर ह्या संवसारान जायते दुश्ट आत्मे आसा पूण जेजू क्रिस्त तांकां भियेना. जेजू क्रिस्त बरोच शक्तिवान जावन आसा. तो ह्या संवसारान आयलो कित्याक तो आमकां सुटका दिवंक दुश्ट आत्म्याच्या पदवेंच्यान आनी देवचाराच्या कार्याथावन. ती जाणा जावन आसा जेजू क्रिस्त कसलो जावन आसा तो. ताज्या पासत ती ताका भियेतात. ती जाणा जावन आसा तो तांकां काडून उडयतलो ह्या संवसारांच्यान. सैतान आनी दुश्ट आत्मा भियेतात जेजू क्रिस्ताक. तुमकां शिटूक रावंक जाय सैतान आनी ताच्या दुश्ट आत्म्याच्या कामा पासून. जेजू लागीं आदार मागात की तो तुमकां आदार दिवंक. जेजू क्रिस्तान देवचाराक माडयलेलो आसा. जेजू लागीं मागण्या उद्देशी मागात की तो तुमची पातकां तुमच्या जिवितांतल्यान काडून उडोवंक. ताज्या लागीं सामर्थ आसा की तो तुमकां सैताना कडल्यान वाटोवंक. तो तुमकां आपलो भुरगो आनी भुरगी करूंक आपयता जरी तर तुमी ताचेर विश्वास दवरता. लेख 7. जेजू क्रिस्ताचें मरण. कितें खरच जेजू क्रिस्त मरण पावला? कितें ताच्या मृत्यूची गोश्ट खरी जावन आसा? हातून कांय दुबाव ना. कांय वर्सां पयलीं यशाया भाकणारान जेजू विशयी हे भाशेन सांगलेलें, तो आपली कब्र पातक्याच्या सांगाता तयार करतलो. हय, खरेंच जेजू क्रिस्ताचें मरण मनशा कडल्यान जालें पूण देवानूय ताका हेच उद्देशांच्यान धाडलेलो. तो ह्या संवसारान आयलो की तो लोकांचे पातक भोगसूंक. जी मनशां ताचेर विश्वास करतलीं आनी ताचे वाटेन वळटलीं तांकां तांच्या पातकातावन फारीकपण दिवची गरज ना देवान म्हणलां. जितले लेगून पातकान भरलेलीं मनशां जितले पर्यंत आमच्या पासत बलिदान दिवंक तयार नात तितले मेरेन कोणूच ह्या संवसारान तारण घेवंक शकना. हो एक रस्तो जावन आसा आमच्या पातकाचें फारीकपण देवा लागीं दिवंक. आमी आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक शकना कित्याक आमी पातकी जावन आसा. पूण एकूच जेजू क्रिस्त जावन आसा जो बिना पातकी जावन आसा. तोच जावंक शकता. तो आमच्या पातकाचें फारीकपण दिवंक शकता. ताणें आमच्या पातकाचें रीण आपल्या कुडीचेर घेतलें. आमच्या मृत्यू पासत ताणें आमचें फारीकपण केलें. ताणें आपलें जिवीत समर्पण केलें आमच्या पातका पासत
ताचें मरण कशे भाशेन जालें त्या वेळाचो प्रधान व्यक्ती जावन आसलेलो पिलातूस दुसऱ्या लोकांनी जेजूक धरून पिलाताशी हाडलो. पिलातान जेजू क्रिस्ताक जायते जबाब विचारले आनी हे भाशेन निर्णय घेतलो की हांवें ह्या मनशा भितर कितेंच दोश पळोवंक ना. हांव हाका दंड दिवचो ना आनी हांव ताका स्वतंत्र करतलो. पूण त्या जाग्यार आसलेल्या फुडारी लोकांनी हे भाशेन म्हणलें, जायते लोक त्या मनशाचें अनुसरण करतात. जर तूं हाका स्वतंत्र करतलो जाल्यार तूं राजाचो दोस्त जावचो ना. जेन्ना पिलातुसान हे सगळ्यो गोश्टी आयकल्यो तेन्ना तो भियालो, कित्याक तो राजाक निराश करूंक सोदनासलेलो. हाज्या पासत ताणें हे भाशेन म्हणलें, तुमी स्वता तेचो न्याय कित्याक करिनात? हांवें हाजे भितर कितें चूक पळोवंक ना. मागीर ताणें आपले हात धुयले आनी म्हणलें, हांव ह्या मनशाचो मृत्यूचो जबाबदार ना. आनी त्या लोकांनी जेजूक न्यायालयांच्यान भायर हाडलो आनी ते ताचेर फटके मारूंक लागले. पूण ताणें एकूय शब्द उलयलो ना. त्या लोकांनी ताका मजबूर केलो की ताणें एक लाकडाचो खुरीस घेवचो आनी तो खुरीस घेवन एका जाग्यार वयचे, त्या जाग्यार ताका मरण दिवचें आसलेलें. सगळे लोक ताच्या फाटल्यान चलताले की ते जेजूक आपल्या दुश्मना कडल्यान वांटोवंक जायनासलें. तो आपणाक वांटोवंक शकतालो कितें जेजू आपल्या दुश्मना कडल्यान आपणाक वांटोवंक जायनासलो. ताका आपणाक वांटोवंक जातालें. पूण तो जाणा जावन आसलो की बाकणारान ताच्या विशयी हें बरयलां की तो आमच्या पातका पासत मरतलो. त्या लोकांनी ताचे हात पांय ओडले आनी ताच्या हाताचेर आनी पांयाचेर खिळे मारले. त्या लोकांनी ताका खुर्साचेर ओमतो उडयलो आनी मागीर तांणी त्या खुर्साक त्या जाग्यार उबो केलो. ताका दुखयलेलो म्हूण ताच्या हातांच्यान आनी पांयांच्यान रगत व्हांवतालें. आयकात, ताणें कितें म्हणलें, बापा तांकां भोगोस, ते कितें करतात तें नकळो. ताणें बापा लागीं आपल्या दुस्मनाक भोगसूंक आदार मागलो. जेन्ना जेजू क्रिस्ताक मारलो तेन्ना आख्ख्या राष्ट्रान काळोख पडलो आनी जायते मेल्ले लोक जिते जाले आनी त्या शारांनी गेले आनी जायत्यांनी ताका पळयलो. जेजूच्या दुस्मानांनी विचार केलो की आमी ताका मारलो म्हणून आमी विजय घेतलेलो आसा. जेजू क्रिस्ताच्या इश्टांनी ताची कूड धरूंक गुफा उपयोग केली आनी टुंबान ताका दवरल्या उपरांत तांणी एक व्हडली फातर त्या दाराचेर दवरली. ज्या लोकांनी खुर्सार ताका मारलेलो त्या लोकांनी सैनीक लोक त्या जाग्यार दवरलेले की ते त्या कबराची राखण करूंक. आनी ताणें म्हणलें, हांव म्हजो आत्मो दिवंक शकता आनी म्हजो आत्मो परतो घेवंक शकता. जेजू क्रिस्त सदांकाल मेलो ना. हांवें तुमकां सांगलेलें की जेजू क्रिस्त मरणाच्या दंडाक योग्य नासलो, कित्याक ताणें कसलेंच पातक करूंक ना. ताच्या पासून मरण ताका चड वेळ धरूंक शकलें ना. आनी ताच्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा देवान ताका मरणांतलो पुनर्जीवीत केलो. जायत्या लोकांनी ताका परतो जिवीत पळयलो. एक फावटी 500 लोकांनी ताका पळयलो. तो कुडीन आनी आत्म्यान तांच्या मुखार हाजीर जावन आसलो. ताचो एक इश्ट, ताचें नांव थोमा जावन आसलो, ताणें पुनर्जिवीत जाल्ल्या ह्या गोश्टीचेर विश्वास केलो ना. हाचे पासत एके राती जेजू थोमा कडेन आयलो आनी म्हणलें, हे थोमा, तुजें बोट म्हज्या हातान घाल. जे खिळे ठोकलेले ताच्या उदेशी म्हज्या हाताक कोणा जाल्ली आसा आनी आतां तूं म्हजेर विश्वास कर. जेजू जिवीत जाल्या उपरांत तो ह्या संवसारान 40 दीस रावलो. तो आपल्या इश्टा बरोबर जेवतालो आनी उलयतालो. ताणें आपल्या इश्टांक चेतावणी दिली की तांणी ह्या संवसाराच्या सगळ्या लोकां कडेन वयचें आनी त्या लोकांक सांगचें की तांणी आपले पातक पयस करचें आनी तांणी मानून घेवचें की जेजू क्रिस्त आमचे पासत मेलो. आनी मागीर तांणी जेजूक पृथ्वीच्यान स्वर्गार वता तो पळयलो. पयलीं सावन देवान
हे भाशेन वाचा केल्ली की एक सोडूनदार येवचो आसलो जो लोकांका तांच्या पातका कडल्यान सुटका दितलो. पूण आतां तो आयिल्लो आसा, पूण जायते लोक ताका वळखनात, कित्याक तो एक व्हडलो राजा जावन ह्या पृथ्वीचेर आयलो ना. जी मनशां जेजूचे अनुसरण करतात ती खरीच खुशालकायेन रावतात. जेजू क्रिस्तान ताच्या लागीं आयिल्ल्यांचेर केन्नाच घृणा केली ना. जे लोक ताच्या लागीं येतात, मागणी करात की तो तुमचें आयकूंक, तो तुमचे मागणे आयकतलो आनी तुमकां स्विकार करतलो. जेजू सदांकाल जिवीत रावतलो. देवाचें पुस्तक, पवित्र पुस्तक ते हे भाशेन सांगता, तो कबरा भितर सडचो ना. जेजू क्रिस्त आपल्या मरणाच्या जागे वयल्यान परतो जितो जाता आनी मागीर ताका स्वर्गान देव उबारता. एक दीस तो स्वर्गांच्यान परतो येतलो, कित्याक तर तो ह्या संवसाराचो न्याय करतलो. देवाचें पुस्तक हे भाशेन सांगता की देवान जेजूक नियुक्त केल्लो आसा की निमण्या दिसांनी तो ह्या संवसाराचो न्याय करतलो. जरी तर आयज तुमी ताका घृणा करतात, जाल्यार फाल्यां तो तुमची घृणा करतलो. आयज जरी तर तुमी तुमच्या पातका कडल्यान वळटात आनी देवा लागीं येता जाल्यार आनी ताका मानून घेता जाल्यार तो तुमकां तुमच्या पातका कडल्यान भायर काडटलो. जेन्ना तुमी मरतले तो तुमकां सासणीक जिविताच्या वाटेर व्हरतलो. आयज तुमी विश्वास करात. लेख 8. क्रिस्ती जिवीत. कितें तुमी जाणा जावंक सोदता? एक क्रिस्ती जावप हाचो अर्थ कितें? जायत्या लोकांच्या गर्देन दाखयलेले जिवीत जावन आसा. हर एक मनीस आपल्या पाठीचेर एक व्हडलो बोज घेवन भोंवता. बायबल आमकां हे भाशेन सांगता की सगळ्यांनी पातक केले. संवसाराच्या आवाजा कडल्यान वळून एक आवाज येता. तो हे भाशेन सांगता, कश्टान आनी भारान चेपलेली पर्जा म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. कांय लोकां ह्या गोश्टीचेर विश्वास दवरिनात आनी ती चलत रावतात. कितें तुमी आयकतात हो आवाज परतो आयकूंक येता, त्या लोकांतावन वेगळी जायात. कसलेच अशुद्ध वस्तूक हात लायनाका. हांव तुमकां स्विकार करतां. हांव तुमच्या बापायच्या भाशेन जातलो आनी तुमी म्हजी भुरगीं जातल्यात. थोडे लोक थोड्याशा वेळा पुरते आयकतात आनी परते ते फुडें वतात. निमणे त्या गर्देंच्यान एक मनीस वळटा तें आयकूंक. एक क्षणा भितर तो मनीस आश्चर्यचकीत जाता. मागीर तो ती गर्दी सोडटा आनी एका नवे वाटेर तो पावल घालता, जो एक अशीर दारवटो जावन आसा. अशीर दरवाजो रूंद दरवाज्याच्या विरुध्द जावन आसा. जे लोक रूंद दरवाज्याच्यान चलतात ते लोक अशीर दारवंट्यांच्या लोकांका पळोवन म्हणटात की तूं केन्नाच ह्या वाटेंच्यान चलून कितेंच घेवंक शकना. पूण तो मनीस असल्या गोश्टीचेर विश्वास करिना, पूण हांसता ह्या गोश्टीचेर विचार करून की ताच्या पाठीचेर पडलेलो पातकाचो बोज आतां फाटीं पडलेलो आसा. पोरण्यो संवयी आनी पातकाच्यो संवयी आतां फाटीं पडलेल्यो आसा. पयलीं ताका दिसता की तो त्या अशीर दारवंटेंच्यान एकलोच चलता, पूण जेजू क्रिस्त ताच्या फुड्यान येता आनी ताच्या सांगाता चलोंक लागता. तो त्या मनशाचे काळीज असली खुशालकाय आनी असल्या शांतेन भरता. पूण तो मागीर केन्नाच त्या रूंद दारवट्याच्या वटेन वळचो न्हय. देव आपलो पवित्र आत्मो ताच्या काळजान घालता, ज्याच्या उद्देशी तो मनीस जाणा जावचो की तो देवाचो पूत जावन आसा आनी ताचेर विश्वास करचो. तुमी बी ताची भुरगीं जावंक शकतात, जरी तर तुमी ताका आपलो राखणारो म्हणून मानून घेतात जाल्यार. जेन्ना ही कामां तुमी तुमच्या जिवितान जाता ती पळयतल्यात तेन्ना तुमी तुमच्या जिवितान एक बरी नवी विस्मिता जातात ती पळयतल्यात. हाच्या पासत जो मनीस क्रिस्ता भितर येता तो एक नवी सृश्टी जावन आसा. पोन्ने सगळे फाटीं पडले आनी पळयात एक नवें सुरू जाला. ताचो आवाज आयकात. हांव जिवनाची भाकर जावन आसा. म्हज्या फाटल्यान येता तो केन्नाच उपाशी आसचो ना आनी केन्नाच तानेलो आसचो ना.
जी मुजेर विश्वास करतात ती. जरी तर तुमी ताचो आवाज आयज आयकतात जाल्यार तुमचें हृदय कठीण करूं नाकात. लेख 9. जेजू क्रिस्ता पासत जगप हाचो अर्थ कितें जावन आसा? म्हज्या इश्टानो, हांव तुमकां एक प्रश्न विचारूंक सोदतां. कितें तुमी क्रिस्ती आसात? तुमी सगळे हेच भाशेन म्हणटल्यात कित्याक तुमकां हेच भाशेन शिकयला क्रिस्ती जाल्या उपरांत. पूण तुमी तुमच्या काळजांनी पळयात, कितें आमी खरोच जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास केला, वा आमच्या तकलेच्या गिन्यानान आमी ताचेर विश्वास करता, वा आमी आमच्या आवय बापायचेर विश्वास करता की जे ताणें आमकां सांगलां वा जीं कामां जी आमी केलीं. कितें आमी देवा लागीं मागलेलें आसा की तो आमचें काळीज नितळ करूंक आनी आपल्या भुरग्या सारकी करूंक. येयात आमी ह्या उतराचो निर्णय घेवया की आमी त्या वाटेचेर चलुया जो आमकां देवाच्या वाटेर घेवन वता. जेन्ना एक मनीस जेजूक आपलो तारणारो आनी उद्धारक म्हूण स्विकार करता तेन्ना ताच्या जिवितान जायत्यो बऱ्यो गोश्टी जातात. ते एक क्षणान ताजी सगळीं पातकां भोगसून वतात आनी पवित्र आत्मो ताच्या भितर येवन रावता आनी ताका आदार दिता की ताणें बरीं कामां करचीं. तो देवाची संतान जाता आनी देव बाप ताजो बापूय, आनी तो ताका मदत करता आनी सांबाळटा. आमी सदांच दुयेंस आनी कश्टाच्या दिसांनी ताचेर भार धरूंक जाय. देव बाप हर एक वेळ आमच्या सांगाता रावता आनी आमचो मोग करता. आमी ताजो उगडास करूंक जाय जें आमचे लागीं पावलां, आनी तो जाणा जावन आसा जें आमच्या लागीं पावलां तें आमच्या बऱ्या पासत पावलां. ह्यो अडचणीच्यो गोश्टी आमकां सोंसणीकाय दितात. देवान जेजू क्रिस्ताक पुनर्जीवीत करून आपली शक्ती दाखयली. तो आमची मदत करूंक सोदता. त्या शक्ती वरवीं ताच्या सामर्थ्या वरवीं तो आमकां आदार दितलो की आमी बरीं कामां करूंक. जेन्ना देंवचार तयार जातलो आमच्या वतीन वायट करूंक, तेन्ना जेजू आमकां आदार दितलो की आमी सारकें तें करूंक. आमकां आमच्या जिविताच्या वरवीं दाखोवंक गरजेचें जावन आसा की आमी देवाची भुरगीं जावन आसा. तो आमकां एका नव्या मनशाच्या रुपान करता जो ताच्या वाटेन चलोंक सोदता. देवान जेजू क्रिस्ताक बलिदान केल्या उपरांत आपलो मोग आमच्या थंय दाखयलो. जेन्ना आमी ताचे इश्ट नासले, ताचो आत्मो जो आमच्या काळजान आसा म्हणटच आमकां दुसऱ्यांकूय हो मोग दाखोवंक जाता जे आमच्या विरुद्ध जावन आसा. देव आमच्या लागीं हें सोदता की आमी सगळ्या विशयान ताच्या सारकी जावंक. तो हे भाशेन पवित्र शास्त्रांत सांगता, आपल्या दुस्मानां लागीं मोग करात आनी तांचे पासत बरें करात. आनी जर तुमी हे भाशेन करता जाल्यार तर लोक पळयतले की तुमी देवाची खरीच भुरगीं जावन आसा, कित्याक ताजो मोग तुमच्या थंय आसा. ती मनशायी जेजू क्रिस्ताचें अनुसरण करूंक लागतली. हें आमकां गरजेचें जावन आसा की आमी देवाच्या उतराचें पालन करचें. ताच्या पासत आमकां ताचें उतर समजून घेवंक गरजेचें जावन आसा. आमकां देवाचें उतर पवित्र पुस्तका वरवीं शिकोवंक आनी ताच्या भितर आमकां मनन करूंक गरजेचें जावन आसा. आनी हर एक वेळार आमकां एक वेळ दिवंक गरज आसा. आनी हीच वाट जावन आसा की आमी ताका जाणून घेतले, की ताका हें नाका की ताजी भुरगीं भुरग्या भाशेन रावची, पूण तो हे भाशेन सांगता की म्हजी परजा बलिश्ट आनी घट जावची आनी ती दुसऱ्यांकूय आदार दिवची जावची. अश्यो जायत्यो गोश्टी जावन आसा ते आमी देवा विशयी करूंक जाता. आमकां देवाक आर्गां दिवंक जाय, कित्याक ताणें जेजू आमच्या पातका पासत बलिदान ह्या रुपान दिलो. जेन्ना ताणें हे भाशेन केलें हाच्या उद्देशी ताणें देंवचाराक माडयलो आनी त्या लोकांचें फारीकपण घेतलें जे लोक ताचेर विश्वास करतात. जेन्ना देंवचार आमच्या लागीं येता आमची परिक्षा करूंक आनी आमच्या वटेन वायट काम करूंक, तेन्ना आमकां आडोवंक जाता जेजू क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं. जेन्ना आमी अशें करतले तेन्ना ताका आमकां सोडून वयचें पडटलें. जरी तर तुमी खंयच्या वेळार देवाची आज्ञा पाळिनात जाल्यार तुमकां चड आनी चड दूख जातलें,
पूण तुमकां निराश जावची गरज ना. तुमी तेच वेळार तुमच्या पातकाचे भोगसणे मागचे आनी विश्वास करचो की ताणें तुमचें काळीज साफ करूंक. तुमी मागणें करचें की ताणें तुमकां मागणें करूंक आदार दिवचो, की तुमी देंवचाराच्या परिक्षेंच्यान वांटूंक. आमी देवाक धन्यवाद दिवंक जाय. कठीण जी कामां तो आमच्या जिवितांत करता. तो म्हणटा, जो कोण म्हजेर मोग करता ते तांच्या पासत सगळे भलायकी जावन आसा. आमकां त्या लोकां पासतूय मागणें करूंक गरजेचें जावन आसा ज्यांनी आपलें जिवीत देवाक भेटयलें ना. आमी आमचें दूख आनी समस्या हाच्या पासतूय मागणें करूंक जाता. देव आमच्या हर एक अडचणीच्या वेळार आमकां मदत करूंक सोदता. तो आमच्या मागणाचें आमकां उत्तर दितलो. पूण ताच्या इच्छे वरवीं तो जाणा जावन आसा आमच्या पासत कितें बरें जावन आसा. जर आमच्या मागणाचें तो उत्तर आमकां दिना जाल्यार आमच्या पासत आमकां दाखयता ताजे लागीं बरी येवजण जावन आसा. कितें आमी ताचेर भावर दवरता जाल्यार आनिकूय आमच्या जिवितांत जायती खुशालकाय फावो जातली आनी आनिकूय आमी जायतो विश्वास करूंक शकतले आनीक जायत्या गरजेच्या वस्तू पासत क्रिस्ती जिविताचो उपयोग जावन आसा की आमी ताच्या एकवटान रावप. तो हर एक वेळार आमच्या जिवितांत शांती आनी खुशालकाय दवरतलो. देव तुमकां आशिर्वादीत करूं जे रितीन तुमी जेजूचो पाटलाव करतले.